Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Valentin Dish. India's first Prime Minister Jawaharlal Nehru said, "Development is not about building bridges and destroying houses. Development should have a heart." The proposed construction of the new Bori Bridge has created fears and tears and torn hearts among the people of Bori, Lutoli and those in the line of fire. Kazan farmers are pleading that they are life-giving fields on which their livelihoods depend. Even frail 95-year-old Domingo Costa is pleading to save his fields, which have been handed down from generations. Herald TV walked the talk with the farmers of Lutoli on a fascinating country life journey, where land is cherished close to the heart. Albert Pinheiro, Mateos Gracious, Valerian Fernandez, and 95-year-old Domingo Costa are all passionate farmers. Their fervent appeal is not to destroy their farms. They are upholding centuries-old tradition of growing the unique Asgo Khorgud variety of salt-resistant rice in the lap of Zuari River. Even a bridge on stilts and service roads will forever destroy the clayish khazans of Lutoli. They say the government should work out other means of regulating traffic and speed limits and work on the old bridge rather than destroy their thriving fields. हे मुझे काजान फील्ड, हे मुझे फील्ड, हे शेत मुझे पळय हांवें रोयलां, काल पेडयलां तें शेत. आतां उदक आसा म्हूण आख्खें ताम दिसता आनी उदक सकयल येता सगळें ताम दिसतालें. हे शेताचेर म्हाका गेले ते फाटी 35 एक्स जाले. 35 एक्स मोर दॅन 1 something tons I removed from here. सारकी हेल्दी फिल्डची कांय करपाची गरज ना. आतां आमी रोयले, एक पाटी रोयले, मातशें खेडोवपाक जाय, मागीर ऑक्टोबरान 115 डेजांनी तें कापपाचें. फक्त कापपाक आमकां मातसो ट्रबल जाता, कित्याक हे वयर उबें रावना, हें आड पडटा, मागीर बायलांनी लायन तें काडचें पडटा. आतां ती मशिनरी येवंक ना. मागीर आमकां गव्हर्मेंट ड्रेसींग दिता, केली आसा मिनिस्टर आसा ड्रेसींग दिता, तेज्या पयलो MLA कांय दिता, तें इजी जाता आमकां. पूण हें मातशें आमकां निवपाक बायलो लायचें पडटा. पूण आमी हे शेतां मोगान करता, कित्याक आमकां थोडेशे पयशे येता स्लूज गेटीचे, ते आमी युटिलायज करता फील्ड मेंटेनन्स, सगळे फील्ड शेत आमचें मेंटेन करपाक. तो आमी पाड धरिना शेतांक, केन्नाच पाड धरिना. आतां फकत मिस्टेक जाता कोणाची, समजा खाजान कसलें आतां नुवें लँड आसा, माजोर्दा आसा, तेकाय खाजान म्हणटा. पूण हे आमचे जुवारी रिवराचे काडो चिकोलो तेंची रेंव. हांव शेत रोवपाक लागल्यार सुमार 50 वर्सां जालीं. ही पयलीं सामकी भाटी आशिल्ली. जेन्ना हांव रोवपाक येयल्लो हिंगा शेत, एक कोण म्हाका सांग शेतकार म्हणूंक लागलो, हो कोण पिसो शेत रोवपाक येयला. पूण हांवें तें सारकें म्हज्या लायफान म्हाका जाता तितलें काम केलें हिंगा आनी शेत वयर काडलें. आतां सगळें शेतां पेक्षा उंच आहा आनी कोणाचें सगळ्यांचें शेतांचो पाड जाल्लें आसा आनी म्हजें कशें लागलें तें पळय. आनी तें आनी काम करपाक बरें करपाक लागून हांव मनीस काम करतां आनी शेतांत कोण काम ना. हांव स्वता हिंगा काम करतां, शेतां येता, हें काडटा, उठयता, लायता, म्हाका जाता तेन्ना. आतां म्हाका चड जायना म्हणून आतां मनीस लायले काम करपाक. आयज 3 दीस जाले काम करता. हांगा कसलें पीक काडटा तुमी? हिंगा फकत आजगो कोरगूट आनी दुसरें शेतान भात कसलें जायना. आमी गोंयचें आजगो स्पेशल तें खाजनातूच रोयतात आनी तें खाजना रोयतात तेंच शेत हिंगा आनी दुसरें भात जायना. हिंगा तें मळयना आनी तें मळूंकय मेळना आनी तें जायना, बुडटा आनी कुसता. हे इतले दीस पावस पडला तरी पासून कशें थोडें रावलां, थोडें कुसलां. आतां तरी इतलें काम करून आतां म्हज्या हितून म्हज्या 6000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा. आतली मोदींच्या इतल्यान ब्रीज वतात खंय आनी ती शेत ब्रीज गेली जाल्यार म्हाका शेत रोवपाचें ना. पूण तुमकां ब्रीज आतां शेतांतल्यान गेल्लो नाका आनी खंयच्यानी गेल्यार कोता येता पण हांवें घर शेतां पाळगांनी शेतांक वेच म्हणना. मागीर लोक म्हाका गाड घालतलो, आतां तो झाड आसतलो आनी आतां जाग कांय मेळनाय. लोक सगळो आनी मागीर खंय येतले लोक वयचे पयता ते हांव खंय येतलो. तेंच्यानी मनशान व्हर कुशीच्यान आतां मोगलेच्यान नाका तेजे हांव सगळो लोक म्हणजे म्हाका म्हज्या भुरगीं बाळाक शिराक सोडटलो. त्या खातीर हांव विनंती करतां म्हणजे पोलिसांक जालें नाका, मनशान व्हराय आनी लोकांक फ्री दियात, ते भाशेन नाका. Mohit Kharangate for Herald TV.
Fed up of waiting for 2 years to get a bus shelter repaired at a village in Sanvorde, the local youth erected their own makeshift bus shelter on Saturday. The Atma Nirbhar youth just took 4 wooden poles and put a plastic sheet over them to create a makeshift bus shelter. They would put palm leaves over the plastic so that it does not fly. They said the PWD and the Panchayat may be busy, so they decided to take matters into their own hands to benefit the villagers, especially during the rains. हे बस स्टॉपात आतां जवळ 2 वर्सां जालीं हो स्वता हांवें पॉयंट मांडलेलो एक आमगे विलेजर्सांचे सांगण्या प्रमाणे आनी प्लस आमी हांगा कॉलेप्स जालें तें पळयल्लें की हांगा लोकांक रावपाक पयलीं धपक्याक जागा ना पयलीं धपक्याक हांगा पायपलायन व्हरोन हांगा सगळी फोडून दवरला आनी परत सगळी बुरशीपण करून दवरल्या आनी लोकांक हांगा उबी रावपाक मेळना आनी ट्रान्सपोर्ट चलता आनी खुबश्यो हांगा गाडयोय चलता तेन्ना हांगा रावपाक प्रॉब्लेम जाता म्हणून आमी एक संकेतान आनी हांवें एक मनात चिंतलें की लोकांक हांगा रावपाक प्रॉब्लेम जाता म्हणटकीर आमी खंय तरी आमगे स्वता खर्चाचेर आमी कितें तरी टेम्पररी लोकां खातीर हें करचें म्हणून एक इनिशिएटीव घेवन केलें पंचायत आमी 2-3 ग्रामसभा एटेंड केल्यो पंचायत आमची आयकोपाक तयार ना पंचायतीक म्हाका दिसता पडोवंक गेलो आनी आमकां तेजेर केन्ना जाता कितें तेजेय कांय आन्सर मेळना म्हणटकीर आमकां हो स्टेप नाइलाजान घेवचो पडलो अशी परिस्थिती ही सावड्डे मतदारसंघात आसा आनी म्हाका दिसता सरकार खंय तरी असली गजाली करपाक कमी पडटा तो दिसता म्हाका बारीक बारीक हे बस स्टॉप बांदपाक तर जायना जाल्यार हे मोठे प्रोजेक्ट आहा थंय कमिशन चड मेळटा थंय सरकाराचेर लक्ष चड आहा आतां फाल्यां ग्रामसभेक कळोन येतलें की जे बस स्टॉप आमी जो हो बांदला टेम्पररी तेजेर पंचायत कितें एक्शन घेता आनी पंचायत कितली हेजेर स्पीड वाडयता तें फाल्यां आमकां ग्रामसभेक कळोन येतलें पळय आमी हो जो बस स्टॉप जाली 2 वर्सां फाटीं मोडलेलो आमी हो वारंवार ग्रामसभेन प्रश्न मांडलो की हो बस स्टॉप बेगींतल्या बेगीन हें जावचो पूण थंयच्यान आमकां येयलें की एनओसी जाय हें जाय पूण हो पयलीं पंचायतीनूच बांदलेलो हें आनी ताका एनओसी म्हाका दिसता की परत गरज ना सो आमकां दिसलें की 2 वर्सां जालीं जर हेजो प्रोसेसूच स्टार्ट जायना जाल्यार आनी कितलीं वर्सां लोकांनी वेट करपाचो कितलेशे आमचे गांवचे स्टुडंट्स आसात जावं जाणटे सिनियर सिटीजन जे सकाळचे बसीक रावता पूण हांगा पावस पडले कारणान हांगा रावपाक तांकां कांय वेवस्था नासलेली सो एक दिसलें की टेम्पररी आमी खंय तरी हे बांदून आमी पंचायतीकय हेल्प करचो कारण आयज आमची पंचायतीक इतली अशी दिसता इतली मोठी मोठी जे प्रोजेक्ट येयल्ले आसा जेणे करून तांकां ह्या बारीक बारीक हेजेर लक्ष दिवपाक तांकां टायम ना पंचायतीक सो आमकां दिसलें की तांकांय हेल्प करचो पंचायतीक जावं गव्हर्मेंटाक PWDक जे बिजी आसा तितले कामां करपाक सो तांकां आमी खंय तरी ह्या लोकल्सांनी मेळोन तांकां हेल्प करचें आनी टेम्पररी खंय तरी सुविधा आमच्या लोकां खातीर उपलब्ध करून दिवपा खातीर आमी हे आयज इनिशिएटीव घेतला. The CCP's Panjim market is facing 20 years of neglect. Some roof sheets are missing. Some places are filthy, and with just 2 functional toilets, it's agony for the 43 shop owners and hundreds of small shop owners on the first floor and the vegetable and fruit vendors and market goers. There is all-round leakage in the market, flooding of the basement car park, which is abandoned cars, and lack of basic amenities. For market goers and vendors going to the CCP market is like capital punishment. More importantly, the market, instead of generating revenue for the CCP, is bleeding the civic body. तांच्यानी एक प्रपोजल हाडलो तो कसो लिव्ह एंड लायसन्स लिव्ह लायसन्साचो कितें तेका आमी म्हटलें सर आमी ते स्टडी केली ताजी तर तो लिव्ह एंड लायसन आमकां तो पुटोवंक ना जालो म्हणजे कितें आमी टेनन्सी न्ही पयलींच्यान टेनन्सी आतां म्हाजें आमच्या बापायच्या दुकानाचें जवळ 70-80 वर्सांचे वयर आसा फर्स्ट फ्लोराचेर तर टेनन्सी रायट आसतना आमी तुमकां लिव्ह एंड लायसनाचें कशें करतले सर लिव्ह एंड लायसन एंड द लीज एग्रीमेंट हाजेर जर तूं वकिला कडेन वचून जर तें हें करशी जाल्यार तो तुका कळटा बाबा लिव्ह एंड लायसनान तुका कांय रायट नासता लिजीन तुका रायट आसता आनी त्या एग्रीमेंटाचेर तेंच्यानी सगळो जो रायट आसता तो कोणा कडेन आसता म्युन्सिपाल्टी कडेन आसता तेच्या CCP कडेन आसता आतां CCP जालें ते पयलीं म्युन्सिपाल्टी तर ते आमी वचनापणे आमी खूब एडवोकेटांक मेळ्ळे तेन्ना तेंचे जाल्यार तुमी पयलींच्यान टेनन्स दिता उदक जालें आनी हिंगा बाजारान उदकूच ना तर ते मातशें टॉयलेटीन आसा म्हणून मातशें थिंगा ते मातशें उदक अदरवायज देर इज नो वॉटर वय कांयच ना उदक पिवपाक बीन तुमकां कांयच ना कांय ना फॅसिलिटीच ना जाल्यार आमी आमचे वचोन बाटल्यो हाडपाच्यो आनी कॅरी करपाच्यो तसलें हें एक्चुअली उदक आसोंक जाय लोकांक लागून ताण लागता दे शूड बी अ ड्रिंकींग फॅसिलिटी वॉटर फॅसिलिटी कांय कडेन आमी सेवरेज ओवरफ्लो जाता तो एक पयलो प्रॉब्लेम हांगसर ते सांगलेलें ते आतां पळय हे सायडीन ते आमच्या रायटाक कितें जाल्यार फाटीं
ओवरफ्लोंक लागलो आनी वास मारूंक लागलो. सो ती थोडे सिवेज बी असले डर्टी वॉटर स्टार्टेड एंटरिंग द शॉप आनी ताका बाबा गिरायक ना कांय ना वासूय सोसूंक जायना. ताकाच लागून आमी कितें केलें ताका रिक्वेस्ट केलो मातशें तूं हें पयलें रिपेर कर आनी मागीर तुजो टॉयलेट चालू कर. कित्याक तूं चालू दवरीत जाल्यार तें येयत रावतलें आनी सगळीं शॉपांकूय त्रास जातले. म्हणल्यार ते टॉयलेट बंद करून आमची फिशर फोक्स आसा ती थिंगा विकता ती हूंय धांवतली बायल्यो मनशां ती. तांकां बायल्यो कश्यो बऱ्यो रिस्पेक्ट मान दिवंक जाय आमी आनी तांकां तांचो एक टॉयलेट दिवंक जाय. आतां ऑलमोस्ट 6 months मोर दॅन 6 months पास फॉर द टॉयलेट ते बांदता कितें बांदता आनी कांय समजना. टॉयलेट बंद ना, टॉयलेट आमचो चालू आहा. आमी रिबिल्ड करता टॉयलेट, व्हडलो करता टॉयलेट तो चालू आहा. कित्याक पयलो आहलो पळय तो मोडून तो करता. सो ताका लागून लोक म्हणटा तो बंद आहा म्हणून. बंद न्हू, तो मोडून नेवो करता आमी. चालू आहा काम. म्हाका दिसता आनीक एक म्हयन्या भितर तो रेडी जावंक जाय. या बाकीचे तुम्ही पत्रे सारके ना? पत्र्यांचें कितें जालें, पत्रे सारके ना म्हणजे ते तेन्ना 2003 ते पत्रे घातलेले न्हू. ते कितें जालां सगळे होल पडले त्या पत्र्यांक. लास्ट इयर आमी ते फूल आख्खे चेंज करपाचे आसले थ्रू आय थिंक इट वॉज थ्रू जीसुडा. पूण कितें तरी हें प्रोसेस जावंक ना तेजो, तें पेंडींग उरलें. सो आतां कांय करूंक जायना. सो आतां आमी चिंतलां की आमच्याच फंडान करपाक ते पत्रे. बट इट वील नॉट हॅपन नाव. आतां पावस गेल्या उपरांतूच जातलें. The sheets. So temporarily we'll replace the sheets, but in the long term we will have to replace the entire roof. That roof is coming up to around 2 crores. So it doesn't happen again. We'll add an agenda point to the council meeting. We'll take council approval and we'll get it done through the corporation. So we'd approach other departments to get it done. There's a slight delay in that process. So we don't really want to inconvenience any of the vendors in the Sopo area or in the shops upstairs. When it comes to the market, the only people who are paying us now is around the Sopo areas, getting around 10 lakhs a month or roughly around below. The rest of the people are not paying. It's always been that gap. So we have to end up putting a lot more money into the market. So if we put in 2 crores, I mean, we are losing 2 crores of development work somewhere else. So I'm saying it will benefit. There are very few people who will, I'm not saying very few people, but the Sopo people only one who are paying us. So it looks like other people are benefiting also, which is not correct. Tourist bus and tempo travel owners have accused the tourist taxi drivers along the South Goa Coastal Hotel line of abusing them frequently. The tempo and tourist bus owners claim that the taxi drivers don't allow them to pick up the tourists at the hotel when they are confirmed for the trip. Tourists coming in groups select tempos or buses since the fare for local tourist taxis is high. Hence, by opting for tempos or buses, they save some amount instead of selecting 2 or 3 taxis. A complaint has been filed regarding the abuse to the Kolwa police station. कोलवा पुलीस स्टेशनाचेर एवरी डे आमचो सेम कंप्लेन जाता. गाडी वयता पिकअप दिना. तुम्ही खंयचे अलाउड आहा, तुमकां कोण सांगला तुमकां अलाउड ना. धांवणयता वस म्हणटा हांगा जाणा. आतां वसा गाडी काडा म्हणटा नाजाल्यार मारपा येता. सगळे ड्रायव्हर आमचे कोण चलिना गाडी आमकां रस्त्यार दवरपा पडटा ड्रायव्हर ना म्हणून. कितें करतले? म्हाजें नांव किनान, हांव आय एम फ्रॉम मडगांव रावता. आमी सगळे बसवाले आनी टेम्पो ट्रॅव्हलर वाले सगळे जितले आज येयला, आज थोडे 50 जण जमा जाला. आतां फाल्यां आनी आमी सगळ्यांक आपयला. कित्याक इतले वर्सां आमचे भाई गेले, डॅडी गेले बिझनस, आतां आमी ते मुखार टेक ओवर केला. आतां आमी इतले वर्साच्यान हेच आमचे इशू. खंय वयता थंय आमकां आडयता, खंय वयता थंय आडयता. आमकां एकूय टॅक्सी घेवन गेल्यार टॅक्सी आडयता. आतां आमच्या टॅक्सीचो कांय ना. आमची आसा व्हडली गाडी, बसी आसूं वा टेम्पो ट्रॅव्हलर आसूं. आतां आमी एक हॉटेलां पिकअप करपाक वयता. कस्टमर आमकां ऑनलायन बूक करता वेबसायट थ्रू. जेन्ना आमी कस्टमराचें बुकींग येता तेन्ना आमी वयता. कित्याक कस्टमर बूक करता, तांकां ते टॅक्सीचे रेट जे आसा ते परवडना म्हणून टॅक्सी मागीर ते आमकां व्हडली गाडी परवडटा. व्हडली गाडी करपा लागून ते बूक करता 2 गाडयेचे भाडे. जे टेम्पो ट्रॅव्हलराचे जे भाडे आसता, टेम्पो ट्रॅव्हलर जेन्ना बूक करता कस्टमर, ताका ते टॅक्सीचे रेट परवडना तेन्ना टेम्पो ट्रॅव्हलर बूक करता. तेन्ना आमी थंय वयता पिकअपाक. आनी तेन्ना आमी जेन्ना पिकअपाक वयता ते आमकां पिकअप दिना. आमकां गाडयो मारता, आमकां मारपा येता. एवरी टायम सेम इशू. एवरी हॉटेल, मॅरियट हॉटेल, हॉलिडे इन, रेडिसन, सगळ्यांक सेम प्रॉब्लम. आमचे ड्रायव्हर म्हणटा आमी गाडी चलयना, आमकां मारता म्हणटा, उजो लायता म्हणटा. ऑलरेडी कंप्लेन्स कितले केल्ले आसा. कंप्लेन सगळे हाडलेले आसा. सगळे कंप्लेन केल्ले आसा ते सगळे हॉटेलांत सेम. कोलवा पुलीस स्टेशन PI सांगता आपूण ताका आपोवन उलोवन हें करता म्हणटा. अजून रातचे म्हाजे कडेन इन्सिडंट जाल्ले. रातचे म्हाका हॉलिडेना हाडयल्ले. हॉलिडेना हाडून म्हाका मारपाची असली तसली भाशा उलयली.
मागीर गाडी रफ रुडली भाशा एकदम मागीर थंय वचून रातचे 12 पुलीस स्टेशनार वचून कंप्लेन केला. कंप्लेन करून हांव सकाळी पियान सांगलें आपूण घेवन येता म्हणून. पराग रायकरा कडेन कित्याक लागून पराग रायकर आमी एक हेल्प मागपा आयल्ले कित्याक लागून तो मातशें आमकां घेवन फुडें चलतलो म्हणून. बट आमकां आमचे कडेन कोण ना. आमी बसवाले सगळे एक जाल्ले आसा म्हणजे आमी केन्ना एक जावना फर्स्ट टायम एक जाला. आमची युनिटीक लागून आमी पराग रायकराक मातशें आमकां सपोर्टाक लागून आमी तेजे कडेन येयल्ले उलोवपाक. आतां आमी कितें आतां फुडले आतां आमी एक जाला न्हू. आतां आमी फुडले ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन वयतले, सीएमा कडेन वयतले. आमी आमचे कडेन जाता तितले आमी करतले. आमी एकूच मागता सीएमा कडेन की तो आमकां एवरी स्टेपाक हेल्प करपाक. आमी एप बेज ना कांय ना. आमी सगळे गोंयकार, आमी मडगांवचे, आमी सगळे एकठांय येवपाक शकता. म्हणल्यार हे आमी तेंच्या वांगडा आसा, ते गोंयकार म्हणटा तेंच्या वांगडा आमी आसा. म्हणल्यार ते आमकां हे करना. आमी म्हणटा ते मडगांवचे तुमी कोस्टल बँडा येवपाक अलावड ना म्हणटा. एवरी टायम सेम म्हणटा कोस्टल बँडा अलावड ना. आमी आतां गाडी घेवन चलोवपाची खंय. आमची 40,000 रुपया इंस्टॉलमेंट आहा, EMI. आमची व्हडली गाडी अबाव 15 सीटर 20 सीटर अबाव. आमचे कडेन काय टॅक्सी ना, 7 सीटर ना, 5 सीटर ना, तशी काय ना, व्हडलीच गाडी. पराग रायकरान कितें सांगला हेल्प पराग रायकरान सांगला आमकां तो आपल्या कडेन जाता ते भशेन आपल्या हेल्प करतलो म्हणून आमकां तो DYSP कडेन फाल्यां मेळटा म्हणला. फाल्यां अपॉयंटमेंट घेतला DYSP कडेन. मागीर असिस्टंट डायरेक्टरा कडेन अपॉयंटमेंट घेतलो म्हणला. मागीर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन या म्हणला. सगळ्या कडेन आमी सपोज तो आमकां जे तर आसा तेका आमी घेवन चलतले. नाजाल्यार आमी आतां सगळे फूल मडगांवकार साऊथ जितले आसा सगळे आमी एक जावन आमी आतां नाजाल्यार कोर्टां वयतले. आमचें कोण आयकना जाल्यार ऑप्शन ना आमकां. न्ही जाल्यार आमी पुलीस जाल्यार आमचो सपोर्ट करना. पुलीस म्हणटा ते मातशे ते टॅक्सीवाले तांकां तुमी सांबाळून वचपाय. आमी करपाचें कितें. एवरी टायम सेम प्रॉब्लम, सेम ईच एंड एवरी टायम सेम प्रॉब्लम. आमकां परमीट आसा, आमी सगळे लिगल आसा. आमी खंयचे कायद्यान आमी थंय वचून भाडे करना. टॅक्सी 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 म्हणून आमी काय म्हणना. आमकां जेन्ना कस्टमर ऑनलायन बूक करता आमी तेन्नाच थंय वयता. आतां ते कितें म्हणटा 3,000 दिया, 2,000 दिया, तुमकां भितर येवपाक 2,000 दिया. हे खंयचे कायद्यान बरयलें. आमचे कडेन वीथ प्रूफ आसा, पयशे घेतलेले सगळे आसा आनी रिकॉर्डिंग्स आसा, व्हिडिओ आसा. अलावड ना म्हणटा ते. आमकां खंयच्यान कायद्यान अलावड ना ते आमकां मातशें तेंच्यांनी सांगपाक जाय खंयचे कायद्यान अलावड ना ते. आनी आमी सपोज आनी आतां ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान बी आमकां परमीट दिल्ले आसा. तितून आमकां परमिटान बरयल्लें आसा आमी खंयच्यान ऑल गोवा टुरिस्ट खंयच्यान बी भाडे मारपाक जाता. आमकां कांयच ना अशें. आतां तुमी तुमचे तर्फीन आमकां मातशें हेल्प तुमकांय सांगता आमी मातशें तुमी वयर मातशें पावोवपाचें सीएमा कडेन जावं ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन हे व्हिडिओ एवरी टायम आमकां सेम इशू. आमी तुमकां ते मुखाल्ले कितें आसा ते व्हिडिओ तेय धाडटले. सेम इशू तो तेणें सांगता. इवन हांव म्हगे गांवांत म्हाका धांवन करून दी. हांव गांवचें थिंग पासून तांकां सारकें प्रॉब्लेम. गाडी मुगे गाडी चलोवंक जायना रस्त्यार आनी हॉटेलान येवपाक जायना. इवन मॅनेजमेंटा वचोन सांगताय ते तुवें तेंगे गाडी हाडूंक जायना. बस म्हणून तुवें हाडूंक जायना हिंगा. तुमगे हितू स्टाफ आहा तेंगे जायत चलताय बस्यो. त्यो बस तुमी कितल्यो चलोवपाक जाय त्या भायल्यो सारक्यो. म्हणजे भायल्यो म्हणजे कितें तेंगे स्टाफा यूज कोताय ते. पूण तुवें आमगे बस चलोवपाक जायना, हाडूंक जायना. मॅनेजमेंटा पासून तुमके वचोन इवन द बस गेल जाल्यार बाय तेंगे सेक्युरिटी आहाय ते तेंचे तोंडार चोयताय टॅक्सीवाल्यांचे. कितें करपाचें. मुगे तिनी बस घराको कुसताय. मुगो चड न्हय तिनू आहाय त्यो देखून तेणें कुसोवंक गायले टॅक्सीवाल्यांनी. घराको हाय कुसताय आनी घराको कुसोवन हांव तेंचे टॅक्स फारीक करता. इन्शुरन्स टॅक्स सगळें हांव फारीक करता चलना आसता. सो मातशें हेल्प कोच म्हणून सरकारान हेल्प कोच म्हणून सीएमान आमकां हेल्प कोच म्हणून म्हाका इतलें. Most of the houses in Sao Tome area in Fontainhas heritage area are in a precarious condition. The vagaries of the weather are also taking a heavy toll. In today's edition of Street Voices, Herald TV asked residents about the need to protect their heritage houses and whether high-rise buildings should not be allowed in the area. Yeah, I think there is already a rule for conservation. So the architecture has to be followed of what is existing. But I've seen new buildings coming up, like really high ones. And since the area is so crowded and everything is very narrow, the roads are narrow, any accident that happens can affect the people around them. So there should be some restriction on the height of the building and the architecture of the building. And it preserves the whole area, also looks like that area should be preserved. Yeah, should be preserved. Like how you have in Kampal, there it's a preservation zone. That means you can't change anything. This is a conservation zone. So you can still demolish a building, but it has to be built according to the same standards or the architecture has to be the same. But it's already rules there. There is a rule already, so I don't know how these guys are getting. There are still, we can see some constructions over there. Some constructions are going on, but I think most of them are following those guidelines of the architecture and the style. It is not only the banning of high-rise construction, but also converting residential into commercial. That is worse. What is happening today in Fontainhas is where there were residences converting into commercial.
So where there is there is a problem of parking. There is no parking facilities here. Inadequate parking. The roads are narrow. It cannot cope up with the traffic that it is, and we are giving it for commercial purpose, which is not suitable for commercial. It's purely a residential area, and it was a residential area. This is what the authorities have to keep in mind. Okay, but it's about safety also, no? If hydraulic restrictions are allowed See, here. that safety measure, whether it's high rise or a low rise, both are unsafe. If there is unsafe, they have to be declared as unsafe, correct? There has to be a check being done on that. Huh? Once a house or a property is unsafe, they have to be sealed, correct? Yes, there's a rule to prevent new construction with high rise. That should not be allowed now for the area, Satame area. Because it's called the beauty of Satame, where we get a heritage house. But we should maintain the heritage house so without creating more than 3 floors. And the CCP and the PTA, whatever government agencies are there, they should protect this one thing in Satame from the high rise buildings. Okay, but there question arises of safety also. Yeah, safety, because if they should go as per the procedures, CCP. But high rise construction should not be allowed in these areas. So locals from Locals Pathaj- also will all objecting with high rise to come up. Okay, what about one incident happened yesterday where Yeah, that was a old building, but more than 40 years it was there. Then they put parapet on top. Luckily, nobody got injured. Luckily, in Santome. It was night time. Okay. We should not allow, as per this thing, we should not allow high rise. Because nowadays you should see that high rise buildings are not allowed in that area, please. but what rules do you expect from the authorities to take? No, the rules, the CCP and PDA, they should have the rules, because since it's a heritage place, the new construction of high rise should not be allowed. This is of all the residents of the Another day, another road fatality in Goa. An 18-year-old youth died in an early morning accident at Verna. Julius Fernandez was a lone occupant of the car. The car was completely mangled. Julius was returning from a birthday party, according to Verna police, who registered the case as self-accident. An 18-year-old died in a tragic accident at Verna. The accident occurred at around 1:45 a.m. on Saturday. The youth, Julius Fernandez, hailed from Devoti Lotli. He was the son of Jose Mario Fernandez. Verna police said it was a self-accident. The car went off the road into the bushes. The accident occurred near an industrial unit at Verna. The car was completely mangled. The body of the deceased has been sent for post-mortem. Sagun Gowde for Herald TV. The different parking rates at various tourist places is annoying tourists. In Shapora, tourists showed that the Kalangut village panchayat charges 200 rupees for 6 hours. Shapora charges 100 rupees for 4 hours. Another ticket showed 50 rupees, while in Panjim it is 140 rupees for 6 hours. While parking rate fee boards have been erected in some parts of the city after a reported altercation between city businessmen and a pay parking staff. In some places such as the Samba Square, there are no boards, while in areas near the head post office in Panjim, the boards are faded. बहुत पार्किंग ले रहे हैं। हाँ, पार्किंग यहाँ पे तो पार्किंग में बजट हिला रखा है सर। कहाँ पे पार्किंग किया आज आपने? कितना पे किया पेंजिम में पार्किंग? आज पेंजिम में तो खैर आज हम सुबह ही आए हैं, लेकिन उससे पहले जितना भी हम गोवा में 10 मिनट के लिए भी रुकना हो 100 रुपए एवरेज 100 से स्टार्ट होता है। कहाँ पे किया 100 200 यहाँ पे कौन सा स्पॉट रहेगा तो? नॉर्थ गोवा में दे दो और फोर्ट में कितनी दिए 100 रुपया आपके पास रिसीट है वो? सारी है, दिखाओ। पार्किंग होनी चाहिए उस हिसाब से जितना आदमी ने रुकना है, ठीक है? ऐसा नहीं कोई 10 मिनट रुक रहा है तो भी 100 रुपया, कोई 10 घंटे रुक रहा है तो भी 100 रुपया। टाइम के हिसाब से करो ना यार, कई बार आदमी को आप ऐसे हर कहीं गाड़ी खड़ी करके तो नहीं जा सकते ना, फिर तो जाम लगेगा। अब आदमी कहीं खड़ी कर रहा है तो समझना चाहिए ना सामने वाले को। अगर हम इतनी दूर से आ रहे हैं थोड़ी जगह
story by Sagun Gaude. A house in Rumdamol Housing Board area was robbed on Saturday. The owner of the house, Shyam Chodankar, along with his family, was out of the state. The caretaker of the house saw the main door and the main gate opened when he entered the house. The house was left in a mess. Closet and locks were broken. The caretaker suspects that gold jewelry may have been robbed. आमी न्ही हे म्हाजे देराचें घर हांगा डेली न्ही आमी माजराक जेवण घालपाक लागून येता देर सद्याना बेंगलोर गेल्लो आसा तेन्ना आमी सकाळीं घोव कितें म्हणपाक लागलो हांगा माजराक कापून घालून वयता तेन्ना येयले जाल्यार एक गेट ओपन आसा ते भितरलें दार ओपन आशिल्लें मागीर घोवान म्हाका फोन केलो दार ओपन आसा म्हणून मागीर सोमतो म्हाज्या देराक श्यामाक फोन केलो दार ओपन आसा तेणें नेबराक फोन केलो मागीर ते नेबरान तो भितर गेलो पयलें सगळें तोडफोड केल्लें आसा मागीर सगळे देरांक फोन करून आपयलें आनी मागीर पुलिसांक सांगलें पुलिसूय रोखडें येयलें पळयलें जाल्यार आनी सगळी आलमारी फोडलेली आसा तिनूय आलमारी फोडल्या तितूंतले भांगर पयशे कांय ना आतां कितलें आशिल्लें कितें तें देर तरी सांगपाक शकता कित्याक म्हाज्या आई मांवाचें मायेचें सगळें भांगर हांगाच आसतलें तेजे बायलेचें कशें कितें म्हाका अजून कांय खबर ना तेजी बायल आनी चेडूं बेंगलोर आसता ते इंटर्नशिपाक लागून गेल्ले आसा तुम्ही काल रावण बी म्हटले राती 10 येवन गेला आमी लायट बी पेटोवन गेल्ली लायट चालूच आशिल्ली पयल्यार भायली आंगणाची लायट बंद आसा वायर तोडलेली आशिल्ली लॉक तोडलेले आसा मेन दाराचे Mohit Kharangte for Herald TV. United Club of Verna defeated Kuturi Gymkhana by 4 goals to 1 on Friday to enter the final of the 51st Custodio Memorial Inter-Village Football Tournament organised by Raya Sporting Club. The tournament was played at Raya Panchayat Football Ground. It was hard-fought battle between the two teams before 3,000 spectators. United Club of Verna opened the score with a 10th-minute goal from Stephen Satarkar, who netted the ball from a long distance. Soon after, Jesloy Moniz of United Club of Verna shot cleared by Aflio Fernandez on time as the ball was about to enter Kuturi Gymkhana net. After which Maldino Rodriguez of Kuturi Gymkhana shot flew over the crossbar at the 15th minute. Further, United Club of Verna increased the margin by add. Desmond Pereira, jersey number 5. Cyrus Norona, jersey number 15. Desmond Gama, jersey number 8. Stephen Saterka, jersey number 9. Fabio Pereira, jersey number 1. Substitute, Royal Moniz, jersey number 18. Mexico Di Costa, jersey number 17. Hilton Benamis, jersey number 6. Abramovich, jersey number 15. Eusebio Benamis, jersey number 10. Ryan Rego, jersey number 14. Hafiz Muniz, jersey number 2. Captain Fabio Pereira. Coach Wilson Benamis. Manager Arjun Benamis. Assistant Manager Lucas Vaz. That's all we have in today's newscast. For more news and alerts, please follow us on Facebook, YouTube and X. Thanks for watching Herald TV. Take care and goodbye.